ವಚನ ಸತ್ಯ ವಚನ ಭೂಮಿಗೆ ಬಂದ ವಚನ ವಚನ ಸತ್ಯ ವಚನ ಭೂಮಿಗೆ ಬಂದ ವಚನ ಆದಿಯಲ್ಲಿ ಇದ್ದ ವಚನ ನಮ್ಮ ನೋಡ ಬಂದ ವಚನ ವಚನ ಸತ್ಯ ವಚನ ಭೂಮಿಗೆ ಬಂದ ವಚನ बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्यानो आमच्या जिवितांत साबार योजना जायचे म्हणून आमी आशेता. हांवें चिंतलें आमच्या जिवितांत जायचे म्हणून आमी मस्तू आवडेता, पूण तें जायना. थोडे फावटी आमकां भोगना, थोडे फावटी देव अवकाश करून दिता की म्हणलो दुबाव आमच्या जिवितांत येता. थोडे फावटी त्या वाटेन चमकोवंक आमकां जायना, कस जाता. हें सगळें पळयत आसतना आमच्या जिवितांत चिंतलें आशेल्लें जायनातल्या वेळार आमी कितें करीजे म्हणले विशयेंत आज म्हजो नियाळ आसतलो. देवाचें उतर आतां आमी नियाळ करया. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतलें उतर. सर्वेस्पर मेळटा तेन्ना ताका सोद, तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा. खोटो मनीस आपली वाट सांडू, नश्ट मनीस आपली चिन्नां सोडूं. सर्वेस्परान ताची दया करचे खातीर तो सर्वेस्पराशी फाटी येवं. आमच्या देवाशी तो येवं, कित्याक ताचे कडेन आसा भरपूर बोगसाणें. म्हजी चिन्नां तुमची चिन्नां न्ही, म्हजो वांटो तुमचो वांटो न्ही म्हणटा सर्वेस्पर. जितले मोळा पृथ्वेतावन वयर आसा तितल्यो म्हजो वांटो तुमच्या वांटात वयर आसा, आनी म्हजी चिन्नां तुमच्या चिन्नां वयर. कित्याक जशें पावस आनी बर्फ मळबातावन पडटात आनी ओंपयांक बी दिवंक आनी जेवतल्यांक जेवण दिवंक भूंय भिजयतात, ती सुफळ करतात, तांतूं किर्लोंक लायतात, आनी हें केल्ले शिवाय फाटीं वचना. देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार. आमची योजना आमच्या जिवितांत जायनातल्या वेळार आमी कितें करीचें? आयच्या वांजेल देवाच्या उतरांत आमी आयकलें, म्हजी चिन्नां तुमची चिन्नां न्ही, म्हज्या योजनो तुमच्यो योजनो न्ही. देवाच्या चिन्नाक आनी आमच्या चिन्नाक फरक आसा. देवाच्या योजनाक आनी आमच्या योजनाक तफावत आसा. देखून देव चिंता तशें हांव चिंता, हांव चिंता तशें देवान चिंतिजे म्हणून आमी सवाल घालूंक जायना. देखून आमी कितें करीजे मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो? पयलें देवाच्या कुशेक तकली बागयचे. मुन्यो आदे 3 वाक्य 5 आनी 6 म्हणटा, सगळ्या तुज्या काळजान सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, तुजेच बुदवंतकायेचेर पातयेनी दवरी नाका. सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद, तो तुजो मार्ग नीट करतलो. एकल्याची आवय पिडेंत देवा दीन जाली. हो धोको तिच्या दुवेक सोसूंक जायना जालो. ती मागणें करतली, देवा लागीं हर एक पटी हाक बोब मारतली.
तिने देवा लागीं विचारलें, देवा कित्याक म्हज्या आवयक तुवें व्हेलें? कित्याक तुवें तिका तसली पिडा दिली? आखरेक देवाच्या कुशेक ती काल्तिमान घालता, सक्कट समर्पण दिता आनी देवाची येवजण तिच्या आवयच्या जिवितांत जाल्ल्या खातीर देवाक ती होगळाप दिता. वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, पयल्या सुवातेर तिका देवाची येवजण आवयच्या जिवितांत घडिल्लें तें स्विकार करूंक कश्ट भोगले. कित्याक की पिडा म्हणलें चिंताप तिच्या जिवितांत आयलें. केन्ना तिणें तें स्विकार केलें, तिका समाधान भोगलें आनी देवाक ती होगळाप दिवंक लागली. देखून आमच्या जिवितांत आमची योजना जायनातल्या वेळार पयल्या सुवातेर देवाच्या कुशेक तकली बागयसी. दुसरें, प्रामाणीकपणी आपणाकच परीक्षा करीचे. प्रामाणीकपणी आपणाची परीक्षा करीचे. विलाप अध्याय 3 वाक्य 40 म्हणटा, आमचे सालीची तपासणी आनी परीक्षा करुया. एकलो वावरडी सदांच ताच्या वावरा जाग्यार दन्याच्या रागाक वळोवंक जातालो. आपणाच्या जिवितांत जावचें आपणाचें कोटे नशीब म्हणून चिंतलो. त्यावेळी ताणें प्रामाणीकपणी आपणाची परीक्षा केली. कित्याक म्हाका धनी बोबाडटा? कित्याक धनी म्हाका म्हज्या रागार जाता? असली सवालां ताणें विचारूंक सुरू केली. प्रामाणीकपणी आपणाची परीक्षा करूंक तो लागलो आनी तेन्ना ताका आपणा तें असलें उणेपण कळ्ळें आनी दन्याच्या येवजनांतय ताणें ताकाच समर्पिलें आनी अशी परिस्थिती बदलली आनी दन्याच्या मोगाचो कामेली तो जालो. ओय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, सबारपटी आमच्या जिवितांत आमची योजना जायनातल्या वेळार प्रामाणीकपणी आमी आमकांच परीक्षा करीचे. देवाक दुडसोवच्या बदला, हेरांक दुडसोवच्या बदला म्हज्या जिवितांत अशें कित्याक घडलें म्हणलें हांव चिंतून त्या विशयंत परीक्षा म्हजी करतना सत म्हाका कळीत जातालें. गुणायन मागणें कर, वयल्या बार न्ही. मातेव अध्याय 7 वाक्य 7 म्हणटा, मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बोडे आनी तुमकां उक्तें जातलें. एका घरा आर्थीक परिगत बिगडली. तांणी कंतीभरीत जावच्या बदला देवा लागीं मागोवंक आरंभ केलें. तेदो म्हणसर आर्थीक परिगत बरी आसली. एकाच वेळार आर्थीक परिगत बिगडता आसतना त्या कुटुंबाक सोसूंक ना जालें. हें कसलें येवजण म्हणून तांणी चिंतूंक सुरू केलें. कशी आमची आर्थीक परिगत बिगडता हें चिंता आसतना मन बेजारायेन भरलें. जाल्यार तांणी सक्कट देवाक समर्पण दिलें. देवाचे योजनांतय तांकांच समर्पण दिलें. देवा लागीं ती मागोवंक लागलीं. दिम्यांनी पडलीं, नोवेनां केलीं, पुणशेतां गेलीं. देवाक तांणी उलो मारलो आनी देवा लागीं तांणी सांगलें, देवा आमची आर्थीक परिगत बरी कर. मस्त कश्टार आसा, मस्त विज्ञानी आसा
आमकां कितें करचें म्हूण कळना. तूं आमची बिरमोत पाव, दाविदाच्या पुता काकूत कर अशें मागोवंक लागली. आनी ती कुटुंबाची म्हणटा थोड्याच तेंपान तांची आर्थीक परिगत बरी जाली आनी देवाचें येवजण तांच्या जिवितांत तांच्या कुटुंबान रुतां जालें. वय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, मस्तपटी आमकां कश्ट येताना देवाची येवजण आमच्या जिवितांत जायनातल्या वेळार, आमची योजना कार्यागत जायनातल्या वेळार आमी निराशे जाता आनी मागणें करचें सांगता. मागणें कित्याक करचें? हांवें सांगलें एकय जायना, हांवें आशेलें एकय जायना, देवी म्हाका आयकना अशें पुरो चिंतून आमी मागण्यांतोन पयस वेता. पूण मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, ह्या वेळार गुंडायेन मागणें करचें वाजबी आनी केरीत. केन्ना आमी गुंडायेन मागणें करता वयल्या बार न्ही. देव आमकां आयकता आनी आमकां बरें करता. देवाच्या वेळा सोवें सोंसणीक जा. देवाचो वेळ, गॉड्स टायमींग. थंयसर मस्तू तरांचे वेळ आसात. सैतानाचो वेळ, संवसाराचो वेळ, देवाचो वेळ, म्हजो वेळ, ताचो वेळ आनी अशे डिफरंट टायपाचो वेळ आसा. पूण देवाचो एक वेळ आसा, गॉड्स टायमींग. उपदेशक अध्याय 3 वाक्य 1 म्हणटा, हर एका वस्तूक एक काळ आसा, आकाशा पोंदा हर एका कामाक एक वेळ आसा, हर एका संगतीक एक वेळ आसा. गॉड्स टायमींग इज परफेक्ट टायमींग. देखून त्या वेळाक आमी राखून रावचें. एकलो युवक बऱ्या कामा खातीर राखून आसलो. ते जॉब मेळाचे म्हणून मस्त आशेतालो. मागणें केलें, आराधना केली, दिंबेर पडलो. फावो तें काम ताका फावो जावं म्हणून मागा लागलो. मस्त वेळ गेलो, सबा दीस गेले, काम मेळो ना. निराशे अंतर पावलो. पूण ताका बरवस आसलो एक दीस म्हाका बरें काम मेळटलें. वय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, देवाचो वेळ म्हळ्यार आमी देवाच्या वेळाक तिरस्कार करचे न्ही. देवाचो वेळ संपूर्ण आनी तो सवकास जाल्यारय परिपूर्ण. देखून त्या वेळातय आमची भक्त आनी आमचो विश्वास आमी दवरचें. देखून त्या युवकाक कितें जालें? त्या युवकाक एक दीस बरें काम मेळ्ळें. आतां तो बरो दुडू गळटा आनी बऱ्या पावंडार आसा. देखून देवाच्या वेळा सोवें सोंसणीक जावंक उलो आसा. देवाची येवजण सर्वांच्या वर्ते म्हणलें स्विकार करचें. इजाया प्रवाद्याचें पुस्तक अध्याय 50 वाक्य 8 आनी 9. म्हजी चिन्नां तुमची चिन्नां न्ही, म्हजो वांटो तुमचो वांटो न्ही म्हणटा सर्वेस्पर. जितले मळबार पृथ्वे तावन पयस आसा तितलो म्हजो वांटो तुमच्या वाटा वयर आसा. एकलो भायल्या गांवाक वचूंक आशेतालो. ताका जावंक ना. मस्त ट्राय केलें. विजा खातीर जायतो दुडू खर्चिलो. पूण ताका विजा मेळोंक ना. हाकडेक ताणें चिंतलें, हांवें अशें पुरा करच्या बदला
गांवांतच एक धाकटे बिझनेस आरंभ करता आनी म्हजो वावर करता आनी मस्त मागोवन देवाच्या आशिर्वादान भरून ताणें एक बिझनेस केले. ते बिझनेस आज सक्सेस जाला. आज तो गांवार एक व्हडलो बिझनेसमॅन म्हणून नावाडला. वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमच्या मोतींत एक योजना आसता. तेंच जायजे म्हणून आमी आशेता, पूण मस्तपटी तें जावंक साध्य ना. तेन्ना आमी अल्टरनेटीव प्लॅन पळयचे आनी तें योजन देवाची योजन म्हणून मानून घेवचें. आनी केन्ना आमी आमच्याच अहंकाराक, आमच्याच चिंतनाक बली जायनासतना देवाची योजनेचें योजन कितें आसा तें स्विकार करता आसतना आमचें जिवीत फायद्याक पडटलें. धाकट्या वा ल्हान संगतींनी विश्वासी राव. लुकासो वांजेल अध्याय 16 वाक्य 10 म्हणटा, जो कोण ल्हान संगतींनी विश्वासी तो व्हड संगतींनी विश्वासी. एका व्यक्तीक एक ल्हानशें काम मेळ्ळें. तो मस्त शिकिल्लो, पूण ताका काम मेळूंक सुना. आखरेक एका अंगडींत एक ल्हानशें काम मेळ्ळें. निर्वोग नासतना तें काम ताणें स्विकार केलें. पयल्या सुवातेर ताका बेजाराय भोगली. हेरान ताका हिंचूंक लागली. इतलो शिकलाय, तें कालें काम करताय तूं, त्या खंयच्या कामाक वेताय तूं, बरें काम मेळ्ळें तुका, वेट कर अशें म्हणून ताका हिंचूंक लागलें. पूण ताणें मेळिल्लें काम हें देवाची योजन म्हूण चिंतून प्रामाणीकपणी केलें. ताचो जिवस त्या कामाक समर्पून दिलो. ताची सेवा पळोवन, वावर पळोवन ताचो धनी मस्त मेसवालो आनी ताका बेगीनच व्हडल्या हुद्द्याक प्रमोट केलो आनी ताका प्रमोशन मेळ्ळें. पळया मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, तो ल्हान संगतींनी विश्वासी रावलो. केन्ना आमची योजना आमच्या जिवितांत जायनातल्या वेळार ल्हान संगतींतय आमी विश्वासी रावचे. केन्ना ल्हान संगतींतय आमी विश्वासी रावता, देव आमकां वर्तें करता. जन्वायेत मनशांचें मार्गदर्शन घे. मुन्यो अध्याय 11 वाक्य 14 म्हणटा, फुडारी नासलेल्या राष्ट्रांचो नाश जाता, जायते मंत्री आसात थंय भद्रती आसता. आमच्या जिवितांत जन्वाये वंत मनशांचें मार्गदर्शन गरजेचें. एकलो विद्यार्थी आसलो. ताची 10वी क्लास ताणें संपयली. बरे अंक ताका मेळ्ळे. मुखार कितें करचें म्हणलें सवाल ताका उदेले. कोणा लागीं वेचें, कोणा लागीं विचारचें अशें पुराय चिंतपान ताच्या मतींत आयलें. आनी जन्वाये वंत मनशाच्या सोदनेर तो गेलो. ताका एकलो बरो मास्टर मेळ्ळो. त्या मास्टरा लागीं ताणें सगळें विचारलें, म्हाका इतले मार्क्स मेळ्ळ्यात, हांवें कितें करीचें, खंयच्या फुडाराक वचचें अशें सांगतना त्या मास्टरान बरें ताका गायड केलें. आनी ताचे निमती तो बऱ्या कोर्साक ताणें प्रवेश घेतलो आनी ताचें काम बरें जालें. आतां बऱ्या पावंडार तो आसा. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमची योजना साकार जाची जाल्यार मस्तपटी आमी हेरांचो आदार घेवचे पडटा. जन्वाये वंत मनशांची संगत पळोवन आमकां बऱ्याक पडटा.
आमची योजना जायनातल्या वेळार बरवसो साणिनाका. कीर्तन 27:14 म्हणटा, सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर, थीर राव, तुजें काळी धैर्य घेवन सर्वेस्पराचेर विश्वास दवर. एका व्यक्तीक पिडा येता, पिडेन कंगाल जाता, पूण तो देवाचेर आपणाची भक्त सडयता आनी देवाचेर बरवसो थिरायता. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमची योजना जायनातल्या वेळार, आमच्या जिवितांत घडनातल्या वेळार आमी बरवसो सांडचो न्हय. बगार आमचो बरवसो देवा थंय उसाडचो. मोगाच्यानो, हांवें तुमकां सांगलें, आमची योजना आमच्या जिवितांत जायनातल्या वेळार कितें करीचें. देवाच्या कुशेक तकली बागेजे, प्रामाणीकपणी आपणाकच परिक्षा करीचे, गुणायेन मागणे करीचे, देवाच्या वेळा सोबे सोंसणीक जायचे, देवाची योजन सर्वांचे की वर्त म्हणलें स्विकार करीचे, धाकट्या वा ल्हान संगतींनी विश्वासी रावाजे, जन्मा येवन मनशाचें मार्गदर्शन घेजे, बरवसो सांडूंक नजो. अशें करता आसतना आमच्या जिवितांत योजना जायनातल्यारय घडनातल्यारय आमी भियेजे म्हूण गरज ना. कित्याक देव सगळें सोलोवन व्हरता. तसो देव आमची सर योजना सोलोवन व्हरून दी म्हूण मागता आनी आमकां आदार दिवन दी म्हूण मागता. आमेन.